फातोड्डा कॉन्स्टिट्युएन्सीत एग्रीकल्चर मिनिस्टराची कॉन्स्टिट्युएन्सीत हे नाल्ल आयज विकपाचे सबसिडी रेटाचेर केल्ले आसा। 5 रुपया 10 रुपया 20 रुपया नाल्ल विकिल्ले आसा। म्हाका इतलेंच सांगपाचें आसा की जेन्ना गोवा फॉरवर्डान पक्ष घडयलो आनी सिंबल दवरलो तेन्ना हो नाल्ल दवरलो। ह्या नाल्लाचेर लोकांनी नाल्लाक विश्वास दवरून नाल्लाक पळोवन तांकां खंय तरी मान दिला आसतलो, कित्याक कोकोनट इज द स्टेपल फ्रूट ऑफ गोवा। 8 दीस रस्त्यार येयल्ले आसात नाल्ल विकपाक, आनी हे नाल्ल विकपाक रस्त्यार येवपाचें कारण इतलेंच की आयज नाल्लाचो डिमांड चड जाल्लो आसा आनी सप्लाय कमी आसा, ह्या खातीर आमकां रस्त्यार येवचें पडलें आसा। तशेंच हांव मागपाक सोदता की आमचो जो एग्रीकल्चर मिनिस्टर आसा बाब विजय सरदेसाय, ताका हांव सांगपाक सोदता की ते म्हणटात की नाल्ल श्रीलंके साकून इम्पोर्ट करपाचें म्हणून। म्हाका ताका सांगपाक जाय की श्रीलंके साकून नाल्ल हांगा हाडपाची गरज ना, तर सरकारा कडेन भरपूर जमीन आसा, अमूलदार जमीन आनी सरकारा कडेन भरपूर जमीन आसा। त्या जमिनीचेर एग्रीकल्चर मिनिस्टरान लक्ष घालून थंय कोकोनट प्लांटेशन करपाक जाता, बरे हायब्रीड नाल्ल माड रोवन गोंयकारा खातीर नाल्ल अवेलेबल करपाक तो शकता, तेणें हितून लक्ष घालचें। आमी होम मिनिस्टर्स आसा पळय घरांतली सगळीं बायलां, तांकां इतलें कठीण जाता घराचे सगळे फायनान्स सांबाळपाक। तर आमची तितले मागणी आसा की हे जे पळय आमचे गोवा स्टेट आसा ताका बनाना स्टेट करनाका, पण घरात ताका कोकोनट स्टेट प्रोडक्शन वाडवा, टेक सम मेजर्स।